बगी तुवें विंचून काडचो, तुजो सेवक जावन आपोवचो. प्रणाम जोविन फेर्नांडीस, हो आमचे मदलोच. आमच्या खातीर देवान ताका विंचून काडला, देवान ताका आज तसोच केला. न्ही तो मात्र भागी, ताचें कुटाम आनी तुमी ताची फिरगस घरां आनी आमी कार्मेले ते तशेंच सगळी पोवीत सभा. आमच्या विगारान सांगिल्ल्या बरी आमची स्थळी पोवीत सभा निजाय की भागी. देखून आमी सगळां संतोश बरी जाव्या, उल्लास पाव्या, फक्त प्रणमाच्या आनंदांत वांटेली जाव्या. आपले भायल्यान आयला वर खरेंच तांचे मदें गात आसा. सुरंगार आयिल्ल्या ह्या वेदी सरशीन हो वोरो येवंक आयतो जाला. तांकां सांगात दितात मानेस्त जोसेफ आनी फिलोमेना फेर्नांडीस, बाप प्रणमाची जीव दतारां, ताची मोगाळ पप्पा आनी मम्मी, तशेंच कर्नाटका गोंय प्रांत्याचे वडील भूमानादीक बाप सिल्वेस्टर डिसोजा, आमच्या फिरगजेचो मोगाळ विगार मनादीक दोतोर बाप मार्क कॅस्टलिनो, तशेंच बाप प्रणमाचे क्लेन्स भयण प्रज्ञान जॉसलेन. हे सगळें आतां हांगासर वेदी समोर आसच्या ह्या पुरबयाच्या वेदीचेर सरता आसतना आमी सर्व उबी रावया, तांकां मोगाचो येवकार दिव्या. सर्व उबी रावन ह्या आमच्या वराक स्वागत करी. ताळयो पेटोवन तांकां येवकार दिव्या. देखून बसा. मोगाचें अतिथी देवो बाबा म्हणटात, सयरे देवा बरी खंय. सयऱ्यांक सत्कार केल्यार देवाकच सत्कार केल्ल्या बरी अशें म्हणून पुराण सांगिल्लें तुमी आयकलां अशें. सयऱ्यांक सत्कार केल्ल्या अब्रामाक भुरग्याचें देणें फावो जालें. मार्ता आनी मोरयेन जेजूक स्वागत केलो आनी तांकां लाजर पाटी मेळ्ळो. जाक्केवान जेजूक ताच्या घरा आपयलें आनी ताका नवें जिवीत फावो जालें. मनीस जोसेफ फेर्नांडीस आयच्या कार्याचो गुरकार, ताणें पानपण आनी उदक दिवन आमकां सगळ्यांक स्वागत करता अशें म्हणून तो म्हणालो. पूण फिरगस घरां म्हणाले नाका, आमी एक नास नासता आनी ह्या नासा द्वारे तुमकां सुमेस्तांक स्वागत करता अशें म्हणून. देखून हांगासर मुखार येतात आमचीं दोगां अपुरबायचीं नासपिणी फिरगस घरां जस्मिन आनी शायना. ती हांगासर येवन स्वागत नृत्य नाचून आमकां सुमेस्तांक स्वागत करतली.
अपूर्ब येसून आस नासून आयच्या संभ्रमाक सर बरें मागिल्ल्या जस्मिन साल्डाना तशेंच शायना क्रास्ता तुमकां देव बरें करूं. म्हज्या मोगाचो न्हू एक याजक ताचे खातीर आसचो न्हय, ताचो वेळ, ताची देणी, ताची सर संपन्न मुलां तीं सगळीं सोम्याच्या राजाचीं. ताणें हेरां खातीर आसचें, ताचे जिणेंत कितली कोटसाण आसल्यारय ती ताणें गिळची आनी हेरांचें जिवीत गोटसाणेन भरचें. विलपीचें एक पद तुमकां कळीत आसा आनी तुमी तें जायते पोटी आयकलां. तूं हांसून जिये, हांसून जिये, सदां हांसून जिये, हांसून जिये, तुवें जाय जाल्यार कश्ट दूख ते किरण पिये. पदप्रणामाक पळयताना तुमकां तो कसो दिसता? शिरपुटो दिसता, रेंगी बारीक दिसता. कित्याक म्हळ्यार ताणें ताच्या जिवितांत जायते कश्ट दूख किरण पियेल्यात आनी हेरांचें जिवीत ताणें गोडसाणेन भरलां. आतां हांव फुडें आपयतां बापरणामाक ताच्या वडदीच्या उडासाक म्हणून केल्ली ही अपुर्बयाची केक कातरूंक. ताणें ही केक कातरची आनी आपल्या वडिलांक आनी तशेंच ताचे एकलेच भयणीक ती खावची. हांव त्याच वखदां उलो दितां आमच्या दोगांय याजक भावांक, फादर मार्क फेर्नांड, मार्क कॅस्टेलिनो आनी तशेंच फादर सिल्वेस्टर डिसोझा. तांणी फादर प्रणामाक सांगात दिवचो देखून मुखार या. बरयणार येटी लोबो अशें म्हणटा, आंगाक पळयोन तळट्याक आनी माडाक एक म्हणनाका, ताचे तकलेक पळय. आंगाक पळयोन तळट्या माडाक आनी साद्या माडाक एक म्हणनाका, ताचे तकलेक पळय. लांब पालव्यो आसात म्हणून खोबाक आनी पिलयेक बभाव म्हणनाका, साबोन रोसाची रूस पळय. शिंगा नांत म्हणून घोड्याक आनी गाडवाक सैरीक लायनाका, तांचे चालीक पारकून पळय. कुगुळेच्या थाळ्याक भुलोन कावळ्याक पिशा केणी नाका, कुगुळेच्या आवयक तिके सोदून पळय. प्रणाम कोण? माडगी तळटो तो खुबुगी ह्या पिली, पिली न्ही ही पिली, मागीर तो कुगुळगी खावळो. पळय ताची वळख दिवंक हांगा येता बाप आश्वत डिसोझा. प्रणामाच्या काळजाक तिकेश लागशिलो, सदां हासो. बाप आश्वत मडेन त्यार आमच्या पियुसीच्या उमेदवारींचो डिरेक्टर. हांव बाप आश्वताक फुडें आपयतां आनी प्रणामाक बरी भलायकी मागोंक ताच्या लागीं उलोवं दिता. वेदी रासच्या प्रोविन्शियल बापानो, विगार बापानो, प्रणामाच्या कुटुंबदारांनो, याजकांनो, धर्मीक भाव भयणीनो आनी प्रत्येक जावन आज आंज बुडव्या बरी सोबन आसच्या बाप प्रणाम फेर्नांदीस, तशेंच जम जाल्ल्या तुमकां सोमेस्तांक म्हजें पयल्यान पयलें प्रणाम. प्रणामाक प्रणाम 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 म्हूण आपोवन आतां म्हाका फादर प्रणाम म्हूण सांगो येयले कस जातात. जर हांव चुकलो तर बाप प्रणाम म्हाका बक्षिया. पुरशे दिसा ह्या जाकी दिक्षा घेतल्या बाप प्रणाम तुका पयले सुवातेर हांगा जमलेल्या सोमेसाचे तर्फेन हांव तुका अभिनंदन पटयतां. जायत्या वर्सां धांवन सपनल्लें स्वपन पुरशे दिसा तुज्या जिवितांत जारी जालां. तुज्या तरबेतीच्या पयनार जायतें बरें आनी कश्टाचे अनभोग जोडणू तूं एक याजा की मोनियरी जावन संवसारार उक्त्यान जेजूसो सेवक जावन जियोंक मुखार सरलाय. आमकां उरतो संतोश भोगता. मोटव्यान
बाप्रणामाची वळख करून दिवंक हांव आशयतां. बप्रणामाचो जल्म भगवंत कुटुंबाक समर्पण दिल्ल्या ओमजू फिरगजेन जाता. क्रमेण पेरमाईंत तांचें नवें घर जातस पेरमाईच्या सा आंतोणीच्या फिरगजेक शिफ्ट जातात. ब्राप्रणामाची आवय आनी बापय आसात मानेस पीटर जोझेफ फर्नांदीस आनी मानेसीन फिलोमिना फर्नांदीस. हांकां देवान तांच्या लग्न जिविताचें फळ जावन दोगां जाणां भुरग्यांक फावो केलें. आनी मालगडे आसा प्रज्ञा जोझलीन फर्नांदीस, ताजें एम बी ए शिकप जावन सेंट रेमंड्स प्यू कॉलेज वा मंजूर हांगासर लॅक्चरर जावन वावर करून आसा. दुसऱ्यान जल्मल्लो आमचो बाप प्रणाम सा आंतोणीच्या इस्कोलांत ताजें प्राथमीक शिकप सोंपोवन त्या नंतर सा लोशियस कॉलेजींत ताजें हायस्कूल शिकप जातस. थंयसरच ताणें पी यू सीचें शिकप संपयलेलें आसा. त्या नंतर एक याजक जावचें आशा ताजे तें उदेता आनी तो कार्मेल वर्दीक भरती जाता. कार्मेल वर्दीक भरती जावन 11 वर्सांची तरबेती कार्मेल वर्दी विशांत आनी पुवी सभे विशीं जनवाय आपटोवन याजकी दिक्षेक तयार जावन एक बरो निचय घेवन ताणें पुढच्या दिसा याजकी दिक्षा स्विकार केल्या. प्रस्तुत हांव आशा दिपा माडें तेरासच्या आशा दिवपा कोवेंतांत हांव म्हजी सेवा दिवन आसा. थोडे म्हयन्या आदीं आमचो से कार्मेलीत याजक नांव सांगना हांव तो आमच्या घरा विजिटाक म्हूण आयिल्लो. आनी त्या दीस दुसरें काम आसलें निमतीं आमचो सुपिरियर भायर गेल्ले. आनी तो ब्रेस्तारा दीस सांजेर मीस आसलें. हांवें ते याजाका लागीं विचारलें फादर तूं मीस सांगतात गे म्हूण. ताणें खुशयेन सांगलें जायत हांव सांगता म्हूण. मीस जाले नंतर ह्या जागाची वळख हांवें करून दिली. हांवें लोकांक मागीर सांगलें पळया ह्या पाद्राबाचें तोंड पळया किस्तो कितलो पाप तो दिसता मस्तो पाप तो याजक म्हणून अशें बरी उतरां हांवें उलयलीं. उपरांत तो याजक म्हणालो फदाश्वतान जायते म्हजे भशेन सांगलें पूण हांव पाप न्हय म्हज्या सांगात तो जीव होवंक ना. जर तो म्हज्या सांगात जियेलो तर हांव कितलो जोर आसा म्हूण ताका कळटलें म्हूण सांगलें. हांवें आसो न्ही बरीं उतरां सांगिल्लीं पूण प्रणामा सांगात हांव जियेलां. देखून हांव धैरान हांव आज हांवें सांगीत पळया ताजें तोंड तें पळया मुग्ध शेळये भशेन दिसना गे. आज हांव धैरान सांगतां आनी कितेंसो मागीर उलयना मकळीत आसा. प्रणामा विशीं जायते म्हाका सोंग सांगी येता पूण हांव सोंगां गेल्यार जवान खंडीत लेट मेळटा म्हूण कळीत आसा. देखून सकाळीं उठलें तांव न्हू रातीक न्हिदेक वेचा म्हणसर ताजें जिवीत कशें म्हणलें हांव सांगूंक आशयतां. सत्मंतान देवाक सर पदवेदारा बापाक म्हणल्या मागण्यान ताचो दीस अरंभ जाता. कुटुंबाक एकलोसो तो पूत आनी बाय आसा आनी तो सत्मंता की न्हय ताज्या सक्तेन न्हय ताज्या सक्तेन देवाच्या कृपेन आनी आवय बापायच्या मागण्यान ताका हें देव आपोवणें मेळ्ळें म्हणून तो सत्मंता. देखून सदांच सकाळीं उठोवन तो देवा मुखान रावून म्हणटा देवा हांव प्रणाम म्हज्या जिविता मुखान करतां तुका प्रणाम म्हूण सांगता. ताजे उपरांत तो म्हणटा भावार्थाचें विधान. देव बाप पूत आनी पुवी तत्मो ताज्या जिवितांत दाखोवंक तो प्रयत्न करता. आनी त्या नंतर ल्हान ताळ्यान तो देव मुखार म्हणटा देवा तूं फोटय नाय आनी फोटोवन फोडो नाय म्हाकाय हेरांनी फोटय नाशें हेरांक आनी म्हाकाय कृपा दी म्हणून देव मुखार तो मागता. त्या नंतर तो बरवशाचें विधान तो सांगना. बरवशाचें विधान तो सांगना. बगार जायत्या लोकांच्या जिवितांत बरवसो नवो करता जिवो करता खालें तें प्रणाम तें ड्रीम क्रिएशन म्हणलें लिंक ताणें क्रिएट केलां. आनी सदांनी सकाळीं तो एक खंतार आनी ताका लगती जाल्ली पिंतुरां जेजूची जावं पुरो वा सांता भक्तांची पिंतुरां घालून तें तो शॅर करता. आनी जायतो लोक हे वॉट्सॅपार घालून शॅर करनासात जायतो लोकांचे तो बरेपण आपणून आसात देवाक महिमा फावो. जायत्या लोकांच्या जिवितांत तूं आनीकी बरवशाचें ड्रीम क्रिएट कर म्हूण आमी मागता. त्या नंतर तो म्हणटा खंयचें विधान न्हिदता म्हूण आसा म्हणटा खंयचें म्हाका कत्ता तुमी म्हणटा दुखीचें विधान म्हूण दुखीचें विधान न्हय मोगाचें विधान. काळजांत मोग तोंडार हांसो आनी उतरां गोठसाणाचीं
सादें जिवीत सर डिमांड ताजे दिना सादें आनी सोंपें जिवीत मोगाळी आनी मायपाशी प्रणाम. पूण दिसा मदें तो दुखीचें विधान हेणें तरें म्हणटा प्रणामाक न्हीद येवन चिली चड देखून थोडे फुडें देव मुखार रावून आनी मास्टर मुखार रावूं हांव न्हीद आयली म्हणून तो दूख पावता. त्या नंतर न्हिदेक वेच्या फुडें तो आनी एक मागणें तो म्हणटा आनी तें मागणें जावन आसा हांव पातकी मागणें. देवा मुखार हांव म्हणटा देवा हांवें पातकी आनी कोणायकी ताणें दुखयल्या नंतर तो न्हिदेक वेच्या पयलें आय एम सॉरी म्हणटा तें सादें पळोवन कालते पळोवन ताचें थंय आसा. पूण आमी अशें पळोवंक गेल्यार प्रणाम गंभीर व्यक्ती म्हणून दिसता आमकां. पळया तो गंभीर व्यक्ती आतां आसता हांव सांगता म्हणून तो आसता नंतर गंभीर व्यक्ती म्हणून आमकां दिसता पूण गंभीर न्ही तो मोगाळी तो उबे रावल्यार तो लांब आसा ताजो हाती लांब आसा म्हणजे कुमकेक खंयच्याय कुमकेक तो तयार आसा. तो आसा बारीक ताजी उतराय मस्तू बारीक म्हणजे तो चड उलोवंक कसो ना खंय जाय थंय मात्र तो उलयता. आनी अशें म्हणटना म्हाका बुद्धाची उतरां उगडासा येतात जैतवंत व्यक्तीच्या जिवितांत आसात मावून पोणू आनी हासो आनी हें प्रणामाच्या जिवितांत आमी पळयत. हांव एक धाकटुलो भुरगो फोर्थ स्टँडर्ड भुरगो तो तांच्या फिरगजिताक काजे तोर ह्या जाका लागीं असिस्टंट प्रिन्सिपल इल्लो क्लोज आसलो आनी जायती सावलां तो विचारतालो. आनी एक दीस हे सावल ते ह्या जाका लागीं विचारता फादर आय हॅव अ डॅडी एट होम अँड मेनी टेल मी ही इज युअर फादर ही इज युअर फादर म्हणटा. बट आय हॅव सीन हांवें पळयलां हांगा जायतो लोक तुमकां हांवें फादर फादर म्हणटात हाजो व्यत्यास कितें वॉट इज द डिफरन्स म्हणटा. आनी ह्या जाकान देवशास्त्र म्हणून गेल्या कंडी जावन त्या भुरग्याक समजोवचें ना. देखून तो भुरगो म्हणटा देखून ह्या जाक सोंप्या रितीन त्या भुरग्याक म्हणटा खंय युअर फादर इज अ स्मॉल फादर आय एम अ बीग फादर. दक्षिणेंचो चेडो म्हणटा खंय देन यू मस्ट बी हॅविंग अ बीग मदर टू म्हणटा खंय खंडीत आमकां बीग मदर आसा. कार्मेल मायेची वोर्द आमची कार्मेल मायेन राख कोन वेल्ली वोर्द ती खंडीत जावन बाप प्रणाम कार्मेल माये सदांनीच तुका तिच्या मानतांत वेंगू आनी क्रिस्तास वावरूंक उर्बे वंद करूं. बाप प्रणाम हांव इतलें सांगूंक आशयतां साबार ह्या जाक आसात पूण हाव कॅन आय बी डिफरंट म्हणलें सावल तुवें तुका असं विचारूंक जाय. हांगा डिफरंट म्हणल्यार तुमकां ह्या जाग जावन एक मॅजीक करचें म्हणलें न्ही बगर तुजें इनर सेल्फ एन्ड युअर रिलेशनशीप वीथ गॉड नीड्स टू बी डिफरंट. कार्मेल वर्दांत जायते मिस्तीक आसात ह्या आधुनीक संवसारांत आमी कशे मिस्तीक जावयेत म्हणलें सोदनेर हांवूय आसा. देखून बापांतय संपूर्ण कांय आसा एक वट तुजो देय जाय जय तवळ तुज्या हातीं जावची हर एक कामां देवाक मनवतली. मोगाळ बाप प्रणाम देवाक कळीत आसलें आवयच्या गर्भांत आसतनाच देवाक कळीत आसलें जानेवारीच्या 2023 तूं ह्या जाग जातलय आनी तो तुका मागतलो तूं ताजो सेवाक जातलय आनी तो तुका मागतलो आनी देखून आज तूं देवाच्या मोगाचो प्रतिरूप जावन आसाय. तूं जालाय इगर्ज मातयेक कुटुंबाक आनी आमचो मेस्तांक एक बेसांव. आज जावं तूं आमकां बेसांव दितलय आमचे पातकां बुक्षितलय आमकां शिकोवन दितलय आमकां मार्गदर्शन दितलय ताच्या की वर्ते जावन देवाचे मुखां मळ्ळ आमचो मेस्तान दाखयतले. मे यू बी अनदर क्रायस्ट आल्टर क्रिस्तूस तुज्या मुखल्या मिसावाक आमी बरें मागतां आनी परत हांगा जमलेल्या सोमेस्ताच्या तर्फेन तुका परत आमी उल्हास पडयतां. तुमच्या लागीं असो तो ग्लास तुम्ही वयरुकोलसो आनी आमी चियर्स म्हण प्रणाम सांगया 3, 2, 1 चियर्स डियर फादर प्रणाम प्रणाम. फदाश्वतान बोवा प्रभायन भलायकी मागली ताणें सदमंता तावन सुरू केलें बोवर्थचें विधान भरवशाचें विधान मोगाचें विधान त्या उपरांत हांव पातकी हांव चिंतत तेर्स म्हणून आसा गे म्हणून चिंतलें पूण तेर्साच्या पयलींच ताणें आखेर केलें. थँक्यू फादर प्रणाम तुवें सांगलें थँक्यू फादर आश्वत तुवें म्हणी प्रणामान एक बरो मिस्तेक जायचें म्हणून खंडीत जावन तो मिस्टेक जावनसो ना बरो अपुरबायचो मिस्तेक जातलो. एक फावटी फादर प्रणामागेर एकलो सोयरो आयलो खंय
सोयरो इल्लो गट्ट सैरियान तंब मरलो दोन तीन दिसले एक हप्तो रावलो वचना गरच्यांनी ताच्याला गिबिचान सोडले. आळे साहेबा तुका तुझ्या बाईले भुरग्यांचो उडासपणी येणाय म्हणून तवळ वय मस्त येता म्हाका बाईले भुरग्यांचो उडास येता जायत तर तांकांय आपोवन हाडून येता म्हणून तांकां आपोवन हाडून गेलो खंय फक्त प्रणामाक एकलीच भयण पूण ताच्या कुटुंबान जायतीं जाणां आसात ताच्या मोगाचीं तीं सगळां हांगा आसात तांकां फादर प्रणामाक उल्लासूंक जाय पूण सगळ्यांक अवकाश ना देखून थोडीं हांगासर येवन एक अपुर्वयाचें उल्लासाचें गीत गावन फादर प्रणामाक उल्लासितलीं. ताच्या पयलें हांगासर आसात प्रणामाची आवय आनी बापूय ताच्या वडिलां जोसेफ आनी फिलोमेना बाय तीं आपल्या पुताक उल्लासूंक आशेतात. पयलें तांचे तावन आपल्या पुताक मानसो जेलो आनी त्या उपरांत कुटुंबादारा तावन नव्या याजकाक मान सगळ्यां सांगता जावं ताळयो पेटोवन ताका उल्लास. आमकां संतोश आसो 11 वर्सां तरबेती जावन हे जे की दिक्षेच्या संभ्रम आसो घेवन आयले संदेश मोगासो अर्पून मोगा झेलो सोबीत फुलांचो हे जे की दिक्षा घेवन धन्या देवा घरगा दिवचो आवय बापय भाव भयणी कुटुंबादारांक दादोसकाय असो सर्वांसांगी मेळून ताळे उबारतांव वाकणून गायतांव रसनारा खुशाल बरीच जावं फेर्माईच्या गांवान जालें तुमचें जनन फुलिल्लें फूल श्रीमान पिटर आनी फिलोमनाच्या मोगात कुटुंबांत सांत आंतोनीच्या फिरगेजेन जालें तुमचें अध्यात्मीक वाडावळ देव भिरांतीन वाडल्या पयलो भुरगो जावन एकल्या भयणी संगी कल्तीमान गली देवान हे जे की बेसाज मुखान वेंगून जिणी निस्कळ निर्मळ दुबळी कायाची पाळून आयल्यान खालतेपणान कायदे खारमेल मेळाचे देख जाल्या सर्वांक देवाच्या मोगाक साक्ष जावन दैराती काळजाची शेगुणान भरल्या उतराची मगान पळून आयल्या ह्या जे की बेसाद हरियेक मेट संताच्या जिणयेची देख घेवन मुखार सरल्या ह्या जे की मेट काडूंक समेस्तांक गौरव दिवन जाल्या ख्रिस्ताक साक्षी हरकां पळयता तुमकां रुपीत केल्ल्या रसनारासो बावडता उपकार तुमच्या त्यागी देखी बरी जिणयेचो मागता उपकार तुमकां आदर दिल्ल्या कुटुंबादारांचो परिपूर्ण जावं शेवट तुमच्या ह्या जकी बेसांचो दिवंदी तुमकां देव आशिर्वादां भरून भरून बापान 100 वांट्यांनी भरती करून तुमच्या काळजाचे अत्रेक लाभोंक मोग मायपा शांती समाधान आनी लांबावक तुमच्या फुडल्या येजाकी पयनाक अर्पीत हांव सोर कुटुंबादारां मधूर तळ्यां मेळोन उल्लासाचें गीत मधूर ताळ्यान संगीत नादन आमी गायता वर्तो संभ्रम आमचो आयसो पासरता बाप प्रणामाक आमी उल्लास पाठयता ह्या जगाच्या वर्दीच्या आयच्या बागी दिसा मधूर ताळ्यान संगीत नादन आमी गायता वर्तो संभ्रम आमचो आयसो पासरता बाप प्रणामाक आमी उल्लास पाठयता ह्या जगाच्या वर्दी सुखी जीवन भलायकी संगी असून
कॉंग्रेजुलेशन्स म्हणून खालसा गायन गायता. देव बरें करूं कुटुंबाच्या सर सांज्यानो अपुरबायची कविता रचून उल्लासचें गीत रचून तुमच्या कुटुंबदारा फादर प्रणाम जोवीन फेर्नांडिसाक उल्लास पाठयला. फादराक जेले सर्ट जड जाले की देखून तो काडटा म्हणालो आसो. फादर अश्वतान म्हळें तो मुग्ध शेळये बरी दिसता अशें म्हणून. फादर प्रणाम मुग्ध शेळये बरी दिसता म्हण थोडे फावटी मुग्ध शेळये बरी न्ही गी म्हूण तो भोव शाणो. एक घडी तशें आसा तो इस्कॉलांत आसतना एलिमेंट्रींत आसतना कॉम्पिटिशन आसलें की ड्रॉइंग करचें कॉम्पिटिशन. सगळ्या भुरग्यांक ड्रॉइंग करूंक आसलें आनी प्रणामाके ड्रॉइंग म्हळ्यार इल्लें पाटी तो उरल्यान सगळ्यान हुशार तो ड्रीम क्रिएशन म्हणलें एक हर एक दीस वॉट्सॅपार घालता तुमकां कळीत आसा जावंक पुरो थांब तो सगळ्यान तो हुशार पूण ड्रॉइंगान ताका तितली मायेत नातली आनी चड इंट्रस्ट नातलें. तें ड्रॉइंग अशें आसलें सगळ्यांनी कितें करेचें तण खावचें गायेचें भितर सोडोंक तण खावचें गायेचें भितर सोडोंक सगळ्यांनी सोडोवन दिलें टिचरीक. प्राणामी आयलो लास्ट कालीं गिच्छून हाडून दिलां टिचरी कडेन. टिचरीन विचारलें काल रे हांगा तण कांय आसा रे म्हणून. ताका म्हणलो तण पुरो गायेन खावन जालां म्हणून. तण गायेन खावन जालां मागीर गाय कांय आसा म्हणून. गाय तण केल्या उपरांत थंय काल्यार रावता टिचर ती गेल्या आयदोळच म्हणून थंय ना वय. आमचो प्रणाम भोव हुशार तो मुग्ध शेळये बरी दिसल्या रे तो जाणू हांयेंत भोवन्स आसा भोवन्सलो तालेंतवंत बाब प्रणाम. आतां आमच्या फिर्ग जेता हांव न्हू बाब प्रणामाक उल्लासूंक हांगासर मुखार येतात आमचे विघार बाप. पळय आमी घरांत मोग शिकता इस्कॉलांत जाणवाय शिकता जाणवाय जोडटा पूण एक फिर्गजेंत आमचो बवार्थ रुता जाता. कितलो गूंड बवार्थ तितली चड देवपोणी त्या फिर्गजेंत. आज फेर्माय फिर्गजेक व्हड अभिमान पात्रबान उडोवन सांगलें. ल्हानशी फिर्गज जाल्यार हांगासर जायती देवपोणी. 5 वर्सां आदीं फादर रायनाच्या वर्दीक आमी हांगासर जमल्ल्या देखून हांगासर येता सर फिर्गज घरांतर्फेन बाप मार्क कॅस्टेलिनो आमचो मुखार विकार तो सर्वांतर्फेन पाद्रबाक उल्लासिता आनी त्या उपरांत फिर्गज घरा एका प्रभायचें गीत गावन बाप प्रणामाक उल्लासितली. आयच्या कार्यक्रमाचो केंद्रबिंदू सेंट्रल पॉयंट फादर प्रणाम फेर्नांडीस आनी हांवें कार्मेलीत मेळाचे प्रोविन्शियल भोवमाना देक सिल्वेस्टर डिसोजा आनी त्याच प्रमाणे जोझेफ पीटर फेर्नांडीस जस पीटर आडनांव मागीर फिलोमेन आनी प्रेजना आनी ह्या जाग बापानो धार्मे भयणीनो भावन आनी भयणीनो एका पाद्रेबाची जिणी ह्या जगाची जिणी बारी सुलाभ म्हूण सबाराणें चिंतिल्लें आनी सबाराणें सांगिल्लें आसा. पाद्रेब कितें काय येवणे ना या टायट टू बूट्स शुवायनींग बूट्स घाल म्हणता या पाद्राबू काय येवणे ना खावंक जिवंक काय येवणे ना काय ना उणें पडला देश जावन देश जे सिस्टम आसा वेवस्था आसा कार्मेळी मेला जाण कार्मेळी मेला थंय उणें आज म्हाका पोट दुख वखद करून दितात काय उणें ना भिरांत ना कंती उणें भिरांत उणें काय आमकोण कितलो कश्ट पळय कितले कश्ट ते कश्ट कितें सांगून सगळे अणभव आसा आमच्या आमच्या कुटुंबान आमच्या हेर कुटुंब अणभव आसा ह्या जाग काय उणें ना देखून ह्या विशीं ह्या जाग्या विशीं सभा संगती आमी आयकल्यात आमी पळयलां ल्हानपणी आमी पळयलां ह्या जागां आमच्या कुटुंबांत ह्या जागे आसात पूण ह्या जागे जिवीत देणें एक मिसांव म्हणलें अरविल्या वर्सांनी लोकांक कळी जावन सुरू जालें तो ह्या जाग फिर्गजी स्पेशली फिर्गजीन आसल्या त्या विगारांक वा सहायक विगारांक हाचे कश्ट कांठे आनी खुंठे चड पळोवंक मेळचे फिर्गजीन आसल्यांक
फिरगजेंचं सेवा दिसल्या विगारां आतां फादर डॉमिनिक आतां फिरगजेल्या विगार आयला आतां कांटेक उंटे आतां दिसतात हे जण म्हण सर चार वण्टी भितर आसलो तो प्रोविन्शियल जाल्यार कांय म्हणणे ना मांडवण कांय ना चार वण्टी भितरल्यांचो प्रॉब्लेम काय व्हडल्यांक कांय ना फिरगज गेल्यार ओपन द प्रॉब्लम इज नॉ द प्रॉब्लम इज ओपन टू द होल वर्ल्ड म्हणले बरी देखून एका फिरगजींत जाल्ली गज गज जाल्यार तुमच्या मुखार हाडचे आनी ह्या जगाची जिणी कशी आसा की म्हणून एक दृश्टांत हांव दितां एका फिरगजी विगार शर्मा सांगतले शर्मा सांगचें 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 20, 25, 30, 35, 40 मिनटां शर्मा कितलो लांब शर्मा बाबा देखून लोक सांगूंक लागले फकलें पोकळें सोडटा जोक्स सोडटा शर्मा काय ना काय तयार करूं ना आनी एकलो वद्रेप आसलो विगार फिरगजीची तो आतां विगार जाल्यार जालो फिचार कोत्तून आमकां प्रणाम विगार जाल्यार जालो तो बाद्रेप इल्लो सात मिनटांचो शर्मा हांव यंत मीस बरें आमगे यंत मीस बरें म्हूण जाल्यार लोक म्हणूंक लागलें अच्छे खरें ल्हानसो शर्मा काय ना तूं आमी उलोवन मांडो समान दिता आसतना शर्मा केस जाता असो जालें अनेक विकार आसलो फिरगजेंत सगळो दीस चार कुडो चार वण्टी भितर फिरगजेंत आसता खंय वसना आका खंय गवळीक अनुभव उस्सना चार वण्टी भितर सकाळीं गेले आसा दनपारां गेले आसा सांजेर गेले आसा केदळे इगर्जींत आसा थंयच आसा खंय ना खंय लोक असो अनुभव नाका अनेक पदरे बसलो तो सगळ्यान आतां पुरो कारांची वेळ दरबा ते जाल्यार स्कूटर हळद स्कूटर बायकार भोंवन तो सगळो वेळ तर पेंट्यांत आसा सगळो वेळ रस्त्यार भोंवचे सगळो वेळ बायकार स्कूटर सगळे सगळो वेळ भोंवचें दिसताणें काय ना पेंट्यांत थंय फंक्शन हांगा फंक्शन फगळेन आसा तो भोंवचेंच बायक आसा आतां कार फुडें ते जाल्यार बायक आसलें मागीर एकलो विकार ताका पिडेस्त प्रायवंथा म्हळ्यार भारी बरें तांकांच ताणें तांचे भेट करचे तांचे उलोवचें आसचेचें वयचें वो तरणाडा खंय लेखी ना माथारेत ताका लागीं माथारेत माथारी माथारेत लागीं हाका उरल्या थाळीस पन्नास लागीं ती ना उंगोनी पळयना तो विकार मेळ्ळो आमकां कळ्ळी गत पळया आमकां काय उत्तेजन नाटक करचें एक्शन करचें फिल्म करचें तें करचें हें करचें काय ना माथाऱ्यांक माथाऱ्यांक कुंभार करचें कुंभसाराय खंयचें यंत कालें आनी पळय फिरगजी एकलो विकार आसलो ताका तरणाटे म्हळ्यार जालें तांचे म्हणटा डान्स क्रिकेट सगळो दिले फादऱ्या बाकी क्रिकेट लागला खंयच्या कर्माच्या क्रिकेट घे बाबा गती खेळ कोणें सुर केल्ले गेम येता बॅर्नर्ड शॉ म्हणटा क्रिकेट इज क्रिकेट इज अ गेम ऑफ प्ले प्लेड बाय 12 इडियट्स अँड 12,000 पीपल वॉच इट तेंच समा हाका सगळो वेळ क्रिकेट हाका लोकांचे कश्ट वेंचे खंय ना मागीर अनेक विकार आसलो पादऱ्याप हो व्हडल्या व्हडल्या मात जेवणाक वता पुरो जेवणाक थंय जेवणां हांगा जेवणां थंय जेवणां जेवणाकूच वेचें व्हडांची मर्जी हाका व्हडांची इश्टाक हात आमच्या पापा दुर्ब्यांक उबळ्यांक कोण येता खंडी ना अनेक विकार आसलो ताका दुबळें म्हळ्यार जालें वयगी ताणें येवन लोकांनी येवन गोमटी हाड केल्यार जालें आनी दान धर्म थांगा दिवचें काडचें काडचें दिवचें खावंक जेवंक पुरो कांगे दुबळ्यांक पुरो दिवचें अखेर एक उगार मेलो आतां खाण जालें आतां लोकांनी सांगून सुरू केलें इतलो बरो विकार आमकां आनी खंडी मेळचें ना म्हणून देखून विकार आतां एकल्यान वॉट्सॅपार धरलां सुमार एक एका वर्सा पयलीं बारीक गुंता प्रिस्ट इज इंजिनियर कॉन्ट्रॅक्टर सकड सकडे मस्त टॅक्निशियन कंप्युटर पुरा ऑल इन वॉल हॉच पॉच म्हूण म्हणलें तेणी एक विकार ह्या जाक बरो म्हूण सकाळी जाल्यार ताणें मोराजे त्या धाड सकडे वय ते त्या पंगडाचे माथारी माथारी येतात तरणाटे तरणाटे येतात आनी कोण क्रिकेट खेळचे क्रिकेट खेळचे येतात उरली म्हणजे उरली येतात भोंवचे जाल्यार भोंवचे बायकार बायकार भोंवचे जाल्यार बायक आतां कार सोडया बायकार म्हणजे थंय येता सगळे आमचो विगार विगार मेलो विगार मेलो फद प्रणाम येदा दाखय जिणी अशीत अशेंच आयको मेळचें देखून कोण पळय सगळ्यांकी एकान एक क्रिकेट क्रिकेट हात दिता क्रिकेट खेळटा प्रायवंत प्राय सांगता आसता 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 खेळटा उलयता तांकां बरी समजून दिता
आणि कोण समस्या आसा कुटुंबाच्या समस्या ते सगळे विकारान करचे ताचे करता म्हणले बरें जालें. आतां एकलो विकार म्हणटालो म्हज्या ल्हान प्रायांत ल्हान एज्युकेशनान सगळ्यांत ल्हान प्रिस्ट इज अ 24/7 म्हणलो करेक्ट म्हणलें. यू आर सेईंग आय एम एक्सपिरियन्सींग सांगलें हांवें पू बसला खरं आसलो तो म्हज्या प्रायांत ल्हान पळय हांव बरो अनुभव जाला. आनी हे सगळे संगती एका विगाराक या एका ह्या जागाक आसचे खांटे खुंटे सगळे गुलोबाच्या पाटल्यान खांटे चड गुलो म्हणले एकत्र गुलो म्हणले बरी हय हरी एका की ह्या जागान ह्या संवसाराक धैर्यान फूट करूंक तयार आसा. जे जेजून आपल्या जिवितांत कितें केलें तेंस ये कोरब वो मेसियाई कालें कुड्ड्यांक बुट्ट्या सोंट्यांक केप्प्यांक पोटलून धरता कोरब प्रवदी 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 परगट करूचे बोमरूचे अबळे उलयता सलेस्पर वो कालें तयार बुट्टा आनी वयता आतां हात धरता गूण करता लोक पिसो लोकां पिशें आतां ताकाच पिशें लागलां गे म्हणून उलोवंक सो वेळी आयिल्लो. कित्याक तो व्हडल्या व्हडल्या मनशां सांगाता चड वसनातलो साद्या मनशांक आतां वेतलो आनी तशें मिसळ जावन आसलें कितें म्हूण सांग लोकांच्या सवत्या आवाजारांक कळीत केलां तें आमकां सगळ्यांक कळीत आसा. तेंच जावन आसा मिसाव फादर प्रणाम हरी एका ह्या जागाचें हरी एका धार्मिकाचें हरी एका मनशाक आपल्या त्या जेजून विसल्या त्या मिसाव करूंक आनी ताका धाडलेल्या मनशाचें. आयच्या दिसा एक ह्या जाग आनी ह्या जागपण कितें म्हणले विशीं ध्यान करून नियाळ करून आमकां व्हरतो अवकाश. हें सगळें देवाच्या नांवान सुमेन जेजू क्रिस्ताच्या मिसांत वांटली जावन मुखार वेचें आनी सर्वांकी सांगाता घेवन समकोची पवी सभा आतांची वातिकान दुसऱ्या महासभेच्या चिन्ह पापरकार सगळ्यान सांगाता समकोन वेची पवी सभा जावन हाची सेवा करूंक तुका परचे विंचून काडलें तुका माकलो तेलांत तुका तेल आयलें आनी ह्या मुखांत्र तुज्या मिसांत सर आमी बरें मागता तुज्या खातीर आमी मागला आयदोळसो वर्दे वेळार आज तुज्या खातीर आमी मागला आमी सर फिरगेचो लोक आतां आमचे समुदाय आतांचे आमचे स्थळी पयस भांगासर व्हरतो संतोश जाला तुज्या वर्दे मुखांत्र आनी सर देवाचें वावर देवाचें मिसांव मुंदर व्हरूंक तस्सो जेजू तुका आदार दिन म्हणून आमच्या फिरगेजरपेन म्हजी उतरां उलोवन आमचें गीत आतां आमी गायता गायन मंडळी आतां गीत घेता.
आमच्या फिरगेच्या तर्फेन आमच्या मांडिना मागा एकलो ह्या जागो जाला म्हणून आमकां बरतो संतोश. मांडिना मागा ऑथॉरिटी देवेगौडा एच डी देवेगौडा म्हणून मांडिना मागा म्हणले बरी ऑथॉरिटी म्हजे शब्द न्ही ते ताचे. देखून आमचो मांडिना मागा ह्या जागो जाला देतून वरतो संतोश. देखून आमच्या फिरगेच्या तर्फेन ताका आमी वफलोन सन्मान ताका आमी दिता आनी ताका सन्मान करता. फादर प्रणाम अभिनंदन कॉंग्रॅट्स ऑल द बेस्ट फॉर युअर नेक्स्ट मिशन. साहित्य खंडे कुठे या जगाच्या जिणेंत येतात म्हणून सत्राय सांगल्या विगर बापांक आम्ही देव बरे करू म्हणटा. फादर मार्क कॅस्टलिनो मुझो आणि फादर सिल्वेस्टर असो प्रोफेसर तो रोमांत शिकवून फाटी आयल्या उपरांत सेमिनरींत आसलो ताणे म्हाका ट्रिनिटी शिकयल्या. बुधवंत आणि जाणवाय असो या जग तुमकां मेळ्ळा विगार जावन. थँक्यू फादर मार्क कॅस्टलिनो. फादर प्रणामाक आनी एक कुटाम आसा, कार्मेलीत कुटाम. सुमार 11 वर्सां ह्या कुटुंबा सांगात रावून ताका बरो अनुभव मेळ्ळा. शाश्वीतपण ह्याच कुटुंबांत रावची ताची आशा. ताच्या सांगातपणान हें कुटाम आनीकय चड गिरेस्त जालां. देखून हांव आतां फुडें आपयतां आमच्या प्रांतीय वडिलाक भोवमानादीक बाब सिल्वेस्टर डिसोजा हांकां. आमच्या सर्वांच्या तर्फेन कार्मेलिता तर्फेन बाब प्रणामाक उल्हास पाठोवंक. मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमकां सगळ्यांक म्हजो नोमान प्रणाम म्हणून ना, कित्याक प्रणाम म्हणल्यार तो उठ्ठलो. ह्या वर्सा आमकां कार्मेलितांक आमचो कार्मेलीत प्रांत कर्नाटका गोवा महाराष्ट्र गुजरात संतोसता, कित्याक आमकां 5 यादनीक 5 याजाक फावो जाल्यात. 4 येदळूच पाद्री जाल्यात. पयलो बँगलोर एंटनी स्टीवन आयतारा दीस मंगळारा दीस ते एक जाण प्रणामूय तांतूंत आसलो हांगा आमच्या बिकर्ण काट्टे. आनी 5वो मायाच्या म्हयन्यांत कारवार दियोसिजींत घडये एक नवो बिस्प ताका माखणी दितलो. पूण पावनांत 5 मेळ्ळ्यात पूण पावनांत. थोडेच दीस आदीं म्हाका आमचे 7 जाण यादनीक कार्मेलीत सावथ आफ्रिकांत वावर कोत्तात. आनी थंयच्या बिस्पान म्हाका एक चीट बरयल्या 3 दीस जाले. Your priests are a great blessing to our diocese. Tumche yadnik bhav amcha dharm prantak ek vod aashirvad. Ani bogor bogor veta title pauti amche provincial thui anik dad mun magta. Pun amche lagi yadnik nant. Mutas ami magunk jay. Ami janav peak chod pun vavradi thode. Father Pranam Jovin Fernandez novo amcho yadnik bhav. ताका उगडास आसा जाल्यार नको हांव. पूण जेन्ना तो भितर सरलो ताचो इंटरव्यू हांवें घेतलोलो तेन्ना हांव फादर आची वाळ आमचो प्रोविन्शियल आसलो. हांव ताचो काउन्सिलर आनी थोडीं प्रश्नां आमी घालता. वी पूट सम क्वेश्चन्स. पूण भितर कितें आसा तें आमकां दिसना. वी हॅव टू ओन्ली गॅस. पूण एक उगडास आसा, बरी इंग्लीश उलयतालो. चडशे आमचे भुरगे येतात पळय ते कन्नडा मिडियम म्हणटच तांकां बरी इंग्लीश येना. पूण तो बरी इंग्लीश उलयतालो आनी बरयतालो. ह्या वर्सा चडशे आमचे यादनीक बारीक, मोस्ट ऑफ देम आर थीन. क्लिफर्ड खंय आसा पळय तो ताका भुरगोच म्हणटात. म्हणटच आमचे मदें बारीकूय आसात मोठे प्रणय आसा थंय. मागीर आश्वताक पळयलो, ताणें साऊद मागली भलायकी मागली. म्हणटच कार्मेलिता मदें दोगूय आसात, बारीकूय आसा मोठेय आसात. तांकां खावंक जेवंक बरें दिता आमी. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें सामुएल गेलो न्हू विंचून काडूंक नवो राजा. आनी देव ताका सांगता बायलान पळय नाकाय. एलियाब पयलो पूत धाटो मोटो मजबूत, पूण ताका देवान विचूंक काडूंक ना. म्हणटच ताचें काळीज पळोवन प्रणामाचें काळीज पळोवन देवान ताका विचून काडलां.
आनी फादर ऑल्वेनान सांगलें ते भाशेन ताका इल्ली रूच आसा मिडिया मिनिस्ट्री. मिडिया मिनिस्ट्री तो वॉट्सॅपार सद्दां कितें घालता. म्हणटोच ह्या मिडिया मिनिस्ट्रीन फुडें वचूंक आमी ताका उत्तेजन दिता. वी आर प्रोमोटींग हीम. आनी आतां तो आमच्या बाजवडी फिरगोजेन सेवा दिवन आसा. आमचो विगार आसा तो आमचो आदलो प्रोविन्शियल फादर डॉमिनीक थंयच तो आपलें मुणयारपण चालू दवरतलो. ही विल बी अ मेंबर ऑफ आ कम्युनिटी इन मँगलो बिकर्नाकाट्टे आनी थंय बाजवडी आपली सेवा दितलो. आमचो स्टुडियो आसा म्हणटच ताका अवकाश मेळटलो ह्या मिनिस्ट्रीन आनीक आनीक चड घुल जावंक. ताचें धाकटें कुटूंब, ताका एकलीच भयण आसा धाकटी. कोणें सांगलें व्हडली म्हण तो व्हडलो, भयण धाकटी. आनी ताचे मदें आनी म्हज्या कुटुंबा मदें एक सारखेपण आसा, समथींग सिमिलर. म्हाका एकूच भयण, पूण म्हजी भयण व्हडली, 7 वर्सां व्हडली, हांव धाकटो. एकूच पूत आसुनूय तुमी ह्यात पुताक तुमी कार्मेलितांक दिलो देखून आमी तुमकां दिनवासतांव. देव बरें करूं म्हणटा तुमच्या सॅक्रिफिसा खातीर. आनी प्रज्ञाचें काजार आसा तें लागीं येता. हांव बेंगलोरांत आसा, तें बेंगलोर काजार जाता. म्हणटच आमचें शिल्पिका मांव नेब आमचें शेजारी तें जातलें. म्हणटच वेलकम टू बेंगलोर प्रज्ञा. तुमचेर सगल्यांचेर देवान भरपूर आशिर्वाद घालचो. आनी कुटुंबा उपरांत दुसरें कुटुंब आमचें फिरगोज कुटुंब इज आवर पॅरीश. थंय आमचो भावार्थ वाडटा. एज आमचो विघार हांगा आसा फादर मार्क कास्तेलिनो, तो सेमिनेरींत आसलो पूण ताणें आमकां शिकोवंक ना घडये फादर ऑल्विनाक. कित्याक हांव पयल्या वर्सा आसलो तेन्ना तो शिकयतालो दुसऱ्या आनी तिसऱ्या वर्साक. मागीर भायर सरलो आनी फिरगोजेन वावर करूंक लागलो. सेमिनेरींत फकत 2 वर्सां दिसता तो आसलो, पूण ताची ओळख तेन्ना थंय आसा. म्हणटच तांकां आनी तुमकां सगल्यांक, कित्याक आमचो कार्दियाल गोंयचो कार्दियाल सदांच म्हणटा, अ वोकेशन इज अ सायन ऑफ क्रिस्टियन मॅच्युरिटी. एका पोवणें जावन आसा क्रिस्ती जाणटिकायेचें फळ. दोज हू आर मॅच्युअर इन फेथ, दोज हू आर स्ट्रोंग इन फेथ ओन्ली हॅव वोकेशन्स. म्हणटच तुमकां सगल्यांक ह्या फिरगोजकारांक तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. तुमची फिरगोज सांत आंतोनीक भेटयलेली, भाग्यवंत आंतोन कार्मेलीत न्हय तो फ्रांसिस्कान, पूण तरी पूण तुमी दोग जाण आसात ह्या फिरगोजेंतलो. पयलो रायन, ताची बरी ओळख आसा म्हाका. तो पयलो यादनीक ह्या कार्मेलीत यादनीक ह्या फिरगोजेंतलो, ताची ओळख आसा. तो रिजंट आसतना हांव ताचो मास्टर. ताची एक विशेषता जाणा तुमी, यू नो समथींग स्पेशल अबावट हीम, अर्दी कोडियालची पर्जा ताची सोयरी. हाफ ऑफ मँगलो आर हीज रिलेटिव्स. खंयच्यान खंयच्यानूय इश्टागत कोत्ता, सोयरी गत कोत्ता. म्हणटच लोकां मोगाळ तो आमचो. म्हणटच दोग जाण आमकां ह्या फिरगोजेंतले यादनीक फावो जाले. आमी देवाक दिनवासतांव. म्हजो संदेश फादर प्रणामांक, आमच्या कार्मेलीत यादनिकांक ताची ओळख आसा. फादर ऑगस्टीन मुल्लूर तो आमचो सुपिरियर जनरलाचो असिस्टंट आसलो रोमांक, आतां मांजुमेल केरळाच्या प्रांतांत तो वडील, प्रांतीक वडील. जेन्ना ताका यादनिकी संस्कारणी मेळची आसली, वेन ही वॉज गेटींग रेडी फॉर हीज ऑर्डिनेशन, ताणें आपलें आमंत्रण मादर ट्रिजा, कॅलकटाच्या मादर ट्रिजाक आपलें इन्विटेशन धाडलें. ती येवंक ना, ऑर्डिनेशनाक येवंक ना, पूण तिणें ताका जाप घाली. शी रिप्लायड टू हीज इन्विटेशन. आनी हो संदेश आजून पासून तो संदेश आपल्या ब्रिवरीन तो दोत्ता. दीस इज द मॅसेज दॅट मादर ट्रिजा गेव टू फादर ऑगस्टीन. फ्रॉम टुडे पीपल शूड नॉट सी यू बट क्रायस्ट. आयज सान लोकांनी तुका पळोवचें न्हय, पूण तुज्या मुखा मळार जेजूक पळोवचें. सो दीस इज माय सेम मॅसेज एन्ड एडवायस टू यू. तुवें जेजू सारको जावचो, जेजूक तुवें परजळावचो. लातीन भाशेन हीं उतरां आसात, तुमी आयकल्यान घडयेक, आल्तेर क्रिस्तूस, दुसरो क्रिस्त. आयज सान तूं दुसरो क्रिस्त. जेन्ना आमी मिसाचें बलिदान भेटयता तेन्ना आमी म्हणना ही जेजूची कूड, आमी म्हणटा ही म्हजी कूड. आमी जेजूच्या नांवान हें बलिदान भेटयता. आनी जुवांव बावतीसान म्हणलेलीं उतरां ताकाय आमकांय आमी लावूं येता. जेजू वाडचो, आमी उणें जावचें. म्हणटच जेजू तुज्यान वाडचो.
हांव भितर सरूंक तयार जातालो हांगा, आनी एक माणीस तीन आयली ताका परबी दिवंक. तिचें नांवूय सांगता, कित्याक वायट कितें सांगूंक ना तिणें. तिचें नांव स्टेला. ती आयली आनी ताका परबी दिली आनी म्हणलें ताका, आय होप तूं एक दीस प्रोविन्शियल जावचो. हांव थंयच आसलो. हांवें म्हणलें आनी दोन वर्सां तरी राव, हांव प्रोविन्शियल आतां सद्याक. पूण आमी वी विश देवान तर ताका विचून काडला जाल्यार फुडाराक ताणें प्रोविन्शियल. आनी थंयसरूच कित्याक रावचें? आमचो श्रेश्ठ वडील आसा, सुपिरियर जनरल, अजुनूय इंडियेचो आमकां श्रेश्ठ वडील फावो जावंक ना. देवान तर ताका विचला जाल्यार तें जावचें. आनी बिस्पूय बिस्प देवता खातीर बिस्तांक विचता जाल्यार तेंय जावचें. सगळ्या कार्मेलितांच्या नांवान आतां हांव ताका सत्कार करतां. आमचे म्हजे दोग जाण सहाय्यक आसात, मागीर टू काउन्सिलर्स, प्रकाश दिसोना आसा, हां फादर प्रकाश आनी फादर आल्फोन्स, तांणी येवचें मुखार येवचें. आनी हो फुलांचो तुरो आनी शेळो शेलो घालून आमी आमच्या नव्या यादनिकाक आमची परबी पाठयता. आमच्या सर्व कार्मेलितां तर्फेन फादर प्रणवाक तुमी उल्लास पाटयल्ल्याक, तांची कोंकणी तुमकां बरी दिसली न्हय गे, तो गोंयचो तरी आसतना कितले अपुरबायेन आमकां समजोवचें तसली कोंकणी उलोवन फादर प्रणवाक तांणी उल्लास पाटयलें. आमी क्लासमेट, आमी सो जाण आसल्या. तांतले दोग इल्लेशे मोटवे, प्रोविन्शला बरी दोग मोटवे. ताका आनी एकल्याक आमी म्हणचें आसलें, कुंटनीक एंट बुद्दी, कुंडलें पुसून खावच्यो बुद्दी म्हणून. पूण फादर सिल्वेस्टर तसो न्हय, ताका कुंडलें भरन सगळ्यांक दिवची ताची सोय मस्तू उदारी तो काळजान देखून ताका प्रोविन्शल केला. तो वडील जाला, हांव चडील जावनूच आसा. थँक्यू फादर सिल्वेस्टर. आतां फादर प्रणाम म्हणटा ताका दोन कुटुंबां पयलें हांगासर, ताका बावार्थ शिकयल्लें फिर्गस कुटाम आनी त्या उपरांत खार्मेलीत कुटाम. ह्या दोनीय कुटुंबांच्या वडिलांक ताका उल्लासूंक या देव बरें करूंक म्हणून ताची आशा. त्या देखून दोगांयकी पयलें फादर मार्क खेसलेनो तांकां आनी त्या उपरांत फादर सिल्वेस्टर डिसोज तांकां फुलांचो तुरो दिवन तो ताच्या काळजांतले उमाडे तांचे ते व्यक्त करता. येदोळ तो ओग बसुल्लो, आमी उलयतले आनी ताणें आयकलें मात्र. पदाश्वतान म्हळें तो उणें उलोवण्याचो मनीस अशें म्हणून. ताचें उलोवणें उणें जाल्यारय काळजान तो दोशी. ताची चाल नाजूक, ताचो ताळो मोवाळ. ताका पळयतना केदाळे म्हाका इजाया प्रवादाच्या ग्रंथांतलो तो सोम्यासो सेवक आसा पळया, ताचो उडास येवनसो. तो बोब मारचो ना खंय, आपणासो ताळो उबारचो ना, चेंचलोलो चिवो तो मोडचो ना, मिणमिणची वात तो पालवचो ना. तसल्या सुगुणांचो आमचो बाप प्रणाम. आतां ताका आमी आयकुया ताच्या काळजाचे उमाळे. बाप आश्वत म्हणालो हांव इल्लें उणें उलयता म्हणून, पूण आज इल्लें चड उलयचें पडटा. सनरमेच्या मांचेर हजार आसच्या कर्नाटका गोंय कार्मेलीत प्रांत्याचे प्रांत्याधिकारी मानदीक बाप सिल्वेस्टर डिसोजा, मंगळूर सांजुजे कोवेंताचे वडील मानदीक बाप मेल्विन डिकोना, सांतांतोनी फिर्गजीचे मोगाळ विगार मानदीक दोतोर मार्क कॅस्टेलिनो, म्हजी पप्पा मम्मी तेस्परी वेदीर फुडें बसून आसच्या याजक बापानो, धर्मीक भयणीनो, सेमिनिरिस्तानो, शिक्षकानो, म्हज्या मोगाच्या कुटमादारानो, फिर्गसगारानो, इश्टानो आनी म्हजेर अभिमान आनी मोग दवरून आयल्या तुमकां समेस्तांक म्हजो मोगाचो प्रणाम. पोर जानेरची 20 आनी 3 तारखेर मंगळूरचो मंगळाराचो दीस. म्हज्या जिवितांत विसरूंक जायना तसलो भोव संभ्रम असो दीस. जेजू क्रिस्तान म्हाका विसून पवित्र कर्न ताच्या तेलान मकोवन ताचो यजक जावन म्हाका अभिशेक केल्लो दीस. तो तुमी म्हाका विसून काडूंक ना, हांवें तुमकां विसून काडल्यात.
म्हणल्यार त्या सोम्याच्या उतराचेर संपूर्ण पातयेणी दवरून सोम्याच्या मिसावान भागीदार जावंक हांवें हांव आयत्तो जालो. त्या पासून त्रियेक देवाक हांव अर्गां दिता. म्हाका पवित्र अल्तारार सोडूंक कुमो केल्ल्यांचो आनी आयचे हे उल्लास कार्य यशस्वी रितीन सोलूंक आदार दिल्ल्या सर्वांचो उपकार बावडूंक हांव आशेतां. पयल्यान पयलें हांव काळजांत हांव उपकार बावडटां म्हज्या पप्पा मम्मीचो. ती म्हज्या जिविताची मोलादीक दिर्वी. देवान ह्या पवित्र क्रिस्ती कुटुंबांत जल्मूंक भाग दिल्ल्या खातीर देवाक हांव अर्गां दितां. ल्हानतावन आज पर्यान म्हाका मोगान वागोवन म्हाका एक बरें शिकाप दिवन म्हजी वर्ती जतन घेतल्या म्हाका देवाच्या अल्तारेर सोडूंक आदार जाल्ली म्हज्या मोगाचो पप्पा पिटर जोझफ फेर्नांडीस आनी मम्मी फिलोमिना फेर्नांडीस. तांणी दिल्ली ती देख म्हज्या जिवितांत सदांच आसा आनी तांच्या सॅक्रिफिसाचो हांव उपकार बावडटां. देवाचो मोग हेरांचेर आसचो तो हुस्को, धार्मिकांचेर तशेंच येजाकांचेर आसचो तो गौरव हें सर्व म्हाका तांचे तावन प्रेरण जालां. तशेंच कुटुंबांत हांव एकलोच पूत तरी तें म्हाका कांय कळोवंक ना. कित्याक म्हळ्यार म्हजी एकलीच भयण आसा प्रज्ञा फेर्नांडीस. ल्हानतावन म्हाका ताणें दिल्लो सांगात प्रोत्साह सदांच म्हजे थंय आसा आनी ताका हांव सदांच रिणी. आतां मोगान आनी गौरवान हो फुलांचो जेलो घालन तांकां हांव मान करूंक आशयतां. देवादीन जाल्ल्या म्हज्या दोगांय आबांचो, व्हडली मायेचो, तशेंच म्हज्या मोगाच्या बापूचो आनी मावशीचो हांव मोगान उगडास काडटां. सेमिनरी भरती जाताना म्हाका आदेवस मागूंक म्हजे पप्पा सांगता ते आयिल्ले, पूण आतां तांणी संवसाराक आदेवस मागला. तांकां समेस्तांक सासनासो विशय मागतां. सांगतास हांव उपकार आटयतां म्हज्या सर कुटुंबाच्या सैर्यांक, प्रत्येक रितीन म्हज्या मोगाळ बेन्याकयसो. हे एक विशय कोणाय गोत्तू ना. आज हांव एक कार्मेलीत याजाक जालां तर हाका कारण दिस. तिणें म्हाका पयले पावटी कार्मेलितांची वळख करून दिल्ली आनी देवपणेच्या शिबिराक वचूंक तिणें उत्तेजन दिल्लें. दया करून आतां बेन्याकय मुखार येवन मनासो आनी मोगाचो मान स्विकार करचें म्हूण विनंती. तशेंच पोदोर मोदरनेचो, बापू मावश्यांचो, आकय मावांचो, मामयेचो, कजीन भाव भयणीचो म्हजे थंय व्हरतो मोग तुमी दाखयला आनी केदाळाय म्हजे पासून तुमी मागलां. ह्या तुमच्या मोगा खातीर देव बरें करूं. म्हाका अंगणवाडी इस्कलातावन देवशास्त्र जोडटा म्हणसर जिनेच्या विविध हांत्यांनी लिसोन शिकोवन एक बरो मनीस जावंक शिकयली म्हजी साबार शिक्षक शिक्षकी हांगासर आसात. तुमकां सर्वांक देव बरें करूं आनी देव तुमकां दराळ आशिर्वादांनी भरूं. हांव दिनवास पाठोवंक आशयतां आमच्या कर्नाटका गोंय प्रांताचे प्रांताधिकारी भोव मनादीक बाब सिल्वेस्टर डिसोजा. म्हज्या वोटदी विशयांत जावंक पुरो वा हेर संगतींनी म्हाका तांणी भरपूर सहकार दिला, आदार दिला आनी जायतो हुस्को तांणी म्हाका दाखयला. बापानो तुमी दिल्ल्या सर कुमकेक हांव काल जाता देव बरें करूं म्हणटा. हांव उपकार बावडूंक आशयतां आमच्या सांजुजेक समर्पिल्ल्या कोवेंताच्या सर सांद्यांचो. आमच्या याजकी दिक्षेचो सगळो संभ्रम बऱ्या रितीन जायचे तर जायती मिनेत आनी वावंट तांणी काडल्या. वडील जावन आसच्या मनादीक बाप मेलविन डिकोना, म्हजो तरबेदार मनादीक बाप दीप फेर्नांद, बल्कजोच्या पुणचेताचो डिरेक्टर मनादीक बाप स्टिवन पिरेरा आनी सांजुजे कोवेंताच्या स प्रादींक आनी स ब्रदर्सांक आभारी जावन आसा आनी काळ जाता हांव तांचो उपकार भोंवडता आनी तांकां देव बरें करूं म्हणटा. फाटल्या 11 वर्सांनी म्हज्या सेमिनरीच्या तरबेती वेळार म्हज्या सुखांत दुखांत वांटेली जाल्ले आनी सांगात दिल्ले म्हजे सांगाती भाऊ हांगासर आसात. भाऊ अँटोनी स्टिफन, बाप अँटोनी स्टिफन, बाप क्लिफर्ड रॉड्रिगस, बाप संतोष मिनेजस आनी दियोकोन सिल्टन नोरोना.
तशेंच सुरवेर म्हजे संगाता आसले भाऊ मोविन पेरेरा, भाऊ स्टीन जॉर्ज आनी भाऊ हिलारी. तुमी म्हज्या जिणेक एक नवें रूप दिलां, संतोशान कश्टान सांगात दिला, तशेंच एकवटान जियोंक आमचो सांगात सदांच जिवो दवरला. तुमच्या ह्या भाऊबांदपणाच्या स्पिरिताक आनी तुमी दाखयल्या मोगाक हांव रुणी जावन आसा आनी तुमकां समेस्तांक हांव काळ जातां देव बरें करूं म्हणटा आनी मोगाचो गुर्त जावन तुमी मुखार येवन फुलांचो तुरो स्विकार करीचे म्हूण म्हजी खुशी. हांव दिनवास पाठयतां आमच्या आदल्या प्रांत अधिकारींचो, मानदीक बाप आर्चिबाल्ड गोन्साल्वीस, मानदीक बाप चार्ल्स सेरावो, मानदीक बाप पियूस डिसोजा आनी मानदीक बाप जॉर्ज सांतुमायर हांचो. हांचे बराबर विविध हांत्याच्या तारबेती वेळार वडील जावन आसल्या मानदीक बाप डायगो प्रोयनका, मानदीक बाप आर्चिबाल्ड गोन्साल्वीस, मानदीक बाप विल्फ्रेड रॉड्रिगस, मानदीक बाप आल्फ्रेड मिनेजस, मानदीक बाप लॉरेन्स डिमेलो, मानदीक बाप आयवो डायस, मानदीक बाप चार्ल्स सेरावो आनी मानदीक बाप मेलविन डिकोना. तशेंच म्हज्या विविध हांत्याच्या तरबेतदार जावन आसल्या मानदीक बाप आजित रॉड्रिगस, मानदीक बाप जीवन तावरो, मानदीक बाप रॉनाल्ड डिसोजा, मानदीक बाप विनोद लोबो, मानदीक बाप लॅन्सी लुवीस आनी मानदीक बाप दीप फेर्नांद. हांचो सर्वांचो हांव काळ जातावन उपकार भोंवतां आनी तशेंच म्हजे आत्मीक दिरोक्तर जावन आसले मानदीक बाप ऑल्विन आरान्ना, मानदीक बाप जॉर्ज सांतुमायर, मानदीक बाप लॅन्सी मेंडोन्सा आनी मानदीक बाप जीवन तावरो हांकां हांव आभारी जावन आसा. प्रत्येक तरान म्हज्या देव आपोवणेच्या आपोवणेचो दिरोक्तर मानदीक बाप दीप फेर्नांद आनी मानदीक बाप जोकीम रॉड्रिगस हांचो काळ जातावन उपकार भोंवडूंक आशयता. तुमी दिल्ल्या त्या मोगाक, सहकाराक आनी उत्तेजनाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी आतां सर वडिलांच्या नांवान बाप मेलविन डिकुन्ना, सौर तरबेतदारांच्या आनी म्हज्या देव आपोवणेच्या दिरोक्तऱ्यांच्या नांवान मानदीक बाप दीप फेर्नांडीस आनी आत्मीक दिरोक्तऱ्यांच्या नांवान मानदीक बाप जीवन तावरो आनी मुखार येवन फुलांचो तुरो स्विकार करीचे म्हूण म्हजी विनंती. आमच्या फेर्माय फिरगजीचे विकार जावन आसात मानदीक बाप दोतोर मार्क कॅस्टेलिनो, मोगाळ येजाक आनी जानवायान भरलेले व्यक्ती. आयचे म्हजे पयले मिसाचे बलिदान भेटोवंक आनी कार्य बऱ्यान जावंक तांणी सव रितींचो सहकार आनी मार्गदर्शन म्हाका दिला. मोगाळ विकार बापानो, तुमकां म्हज्या कुटुंबाचे तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा आनी गौरव असो गुर्त जावन हो मान दिवंक आशयतां. म्हजेर मोग दाखोवन पयस आनी लागीं तावन येवन आयच्या ह्या संभ्रमांत भाग घेवन म्हजे खातीर मागल्या, तशेंच सांगता मिसाचें बलिदान भेटयल्ल्या आदल्या विगारांक, कार्मेलीत फ्रादींक, कापोचीन येजाकांक, बेतनी आनी आपोस्तोलीक कार्मेल सिस्टरांक आनी हेर धर्म सिस्टरांक, सेक्युलर कार्मेलीत सांद्यांक, बाळोक जेजू पुणशेत शेतांत आमकां पाठिंबो दिवच्या संघ संस्थेच्या सांद्यांक, सर म्हज्या कुटुंबांदारांक, इश्टांक म्हजेर मोग दवरून पेजार गंठल कट्टे आनी बजोडी तावन आयिल्ल्या सर फिरगस घरांक तुमकां सर्वांक देव बरें करूं आनी तोच सर्वेस्वर बाप तुमकां दराळ आशिर्वादांनी भरून दी म्हूण मागतां. आयच्या म्हज्या पयल्या अर्घ्या मिसाच्या बलिदाना वेळी देवाचे उतार मोडून भोव अर्था बरीत शर्माव दिल्ल्या मानदीक बाप रायन पिंटो, म्हाका बरें मागल्लो म्हजो मित्र येजाक मानदीक बाप आश्वा डिसोजा आनी आयचे दिनवासाचें कार्य निर्वाहण केल्लें आमचे मोगाळ मानदीक बाप ऑल्विन सिक्वेरा हांकां सर्वांक हांव आभारी जावन आसा आनी हांचो काळ जातावन उपकार भावुरतां. बाप ऑल्विन मस्तो बिजी मनीस, ह्या दिसांनी कारकोळ फेस्ताक जायतो वावर ताणें दिला आनी जेन्ना आयचें कार्यनिर्वाहक करशात गी म्हूण विचारता आसतना कितले बिजी आसल्यारी वण्णा कुशेन हांव वेतां आनी कार्यनिर्वाहन करता म्हणून ताणें म्हाका आश्वासन दिल्लो. फादर तुमकां देव बरें करूं. बाप रायन पिंटो, बाप अश्वत डिसोजा आनी ऑल्विन सिक्वेरा आनी मुखार येवन हो मान स्विकार करीचे म्हूण विनंती.
म्हज्या 11 वर्सांच्या कार्मेलीत येजाकी तरबेतीच्या सर हांत्यांनी हरेक रितींनी आर्थीक तशेंच हेर रितींचो आदार दिल्ल्या म्हज्या आत्मीक आदारीत आवय बापय जावन आसचे मिस्टर रॉनाल्ड एंटोनी, मिसेस ॲलिस डिसोजा, मिसेस सिंथिया फेर्नांडीस, मिस्टर फेलिक्स एंटोनी मिनेजस, मिसेस इमॅक्युलेट फेर्नांडीस, मिसेस मरिया ओरेला मास्करेनस, मिसेस युएन मेल्सन कार, मिस्टर एन्ड्रू एन्ड मिसेस मेरी सिक्वेरा हांचो काल जातान उपकार भोंवता आनी देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या दिसाचें कार्य यशस्वी जावच्याक सव रितीन आदार दिल्ल्या फिरगजीची उपाध्यक्षीण मनेस्तीन क्लारा पिंटो, कार्यदर्शी मनेस्त मार्क प्रकाश लोबो, आयोगांचो संचालक मनेस्त प्रशांत सल्डाना, फिरगज गौळीक मंडळी आमचो फिरगजीचो मिरनी मनेस्त फ्रांसीस लोबो आनी सर फिरगजगरांक हांव म्हज्या कुटुंबा सोवें तुमचो मनपूर्वकी उपकार भोंवतां. आयच्या मिसाच्या बलिदाना वेळी मधुर थाळ्यान गायन करून भक्तीपणी आमकां भाग घेवंक आदार दिल्ल्या आमच्या फिरगजीच्या गायन मंडळीच्या अध्यक्ष आनी सर सांध्यांक काल जातान उपकार भोंवतां आनी देव बरें करूं म्हणटा. कॅथोलीक सभा फेर्मांय गटकाचे अध्यक्ष आनी सर सांध्यांक, सावीशन पावल सभा फेर्मांय गटकाचे अध्यक्षीन आनी सर सांध्यांचो, आय सी वाय एम गटकाचो अध्यक्ष आनी सर सांध्यांक, करंदाडी वाड्याच्या गुरकाराक आनी सर कुटमादारांक, देमाले वाड्याचो गुरकार आनी सर कुटमादारांक उपकार भोंवडून देव बरें करूं म्हणटा. उपकार भोंवडूंक आशेता सेंट एंटोनी इस्कालीच्या आडलते दारांचो. आमकां ह्या सभा कार्या चलोवन व्हरूंक जागो वदकसून दिल्ल्या श्रीमान फ्रांसीस कुटिनो आनी ताच्या कुटुंबाच्या सर सांध्यांक हांव मनपूर्वकी उपकार भोंवतां आनी देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या आमच्या हरेका कार्या वेळार आपल्या आपयल्या तक्षण आमकां स्मंदन करूंक मुखार येवचे श्रीमान जॉन प्रकाश पिंटो हांचोय काळजांतावन उपकार भोंवडूंक आशेता. ह्या सभा कार्याक स्वागत नृत्य केल्ली जास्मिन सल्डाना आनी शायना क्रास्ता हांचो, तशेंच ह्या कार्याक उल्लासूचें गीत गावन म्हाका बरें मागल्ल्या म्हज्या फिरगजीच्या गायन मंडळीचो, तशेंच म्हाका कुटुंबातर्फेन उल्लासाचें गीत गावन संतोश केल्ल्या म्हज्या कुटुंबादारांचो मनपूर्वक जावन उपकार भोंवतां. आयच्या संभ्रमाचे फोटोग्राफी आदार दिल्ल्या नेल्सन स्टुडिओ बी सी रोड, रुचीक जेवण तयार केला सेंट एंटोनी कॅटर्स मोडंकाप, वेदी फुलां बोस्काची मंडावळ केल्ल्या रोज अरेंजर्स, साऊंड वदकसून दिल्ल्या फन्स इव्हेंट्स फेर्माय हांचो सर्वांचो काळ जातान उपकार भोंवतां आनी देव बरें करूं म्हणटां. तशेंच ह्या म्हज्या कार्याक प्रत्यक्ष आनी परोक्ष रितीन आदार दिल्ल्या सर्वांचोय हांव उपकार भोंवतां आनी देव बरें करूं म्हणटां. ಪ್ರಿಯರೇ, ನನ್ನ ಮೇಲೆ ಪ್ರೀತಿ ಅಭಿಮಾನವನ್ನಿರಿಸಿ ಈ ಸಮಾರಂಭದಲ್ಲಿ ಭಾಗವಹಿಸಿದ ತಮ್ಮ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ತುಂಬ ಹೃದಯದಿಂದ ಧನ್ಯವಾದಗಳನ್ನು ಅರ್ಪಿಸುತ್ತೇನೆ. ಮೊಗಚನೋ ಮುಜೆ ಯಜಕಿ ಜೀವಿತ ಸೊಮ್ಯಾಚಾ ಕುರ್ಪೇನು ತುಮ್ಚಾ ಸಹಕಾರಾನು ಅಣಿ ಮಾಗ್ನ್ಯಾನು ವಿಶ್ವಾಸಪೂರ್ಣಾನ್ ಜೀವಂಕು ಸಾಧ್ಯ ಆಜ್ ತಾವನು ತುಮ್ಚಾ ಮಾಗ್ನ್ಯಾಂತ ಮುಸೊ ಉಗ್ಡಾಸ್ ದೋರ ಅಣಿ तुमचे खातीर हांव सदांच मागतलो. सोमेस्तांक एकच उतरान देव बरें करूं. तशेंच हिरेबैल तावन आमची धर्मभयणी आयल्यान अर्सुलायन आनी तांकां ह्या कार्याक आयल्याक देव मस्त देव बरें करूं. कोणाय किसोण नासतना सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणल्या फादर प्रणाम जुवीन फेर्नांडीस तुमकांय देव बरें करूं. तुमी ताका पळयलें गे गमान सगळोच बुडवलो, म्हळ्यार इतलें तो उलोवं ना, पयले फुडें ताणें इतलें उलोवचें त्या देखून सगळो भिजला गमान. जावं आतां तुमकां सगळ्यांक जेवणाक उदक आयलें हांव उलो दितां आमच्या कार्मेल कॉन्वेंटाचो बिकनकाट्टे जुजुबळकाच्या त्या पुनशेताचो डिरेक्टर आनी सुपिरियर फादर मेल्वन डिकोना हांगासर आसात, ते मुखार येवन जेवणाचेर बेसांव मागतले. जमलेल्या सुमेस्तांच्या नांवी, कार्मेल कुटुंबाच्या नांवी आनी विशेश रितीन कार्मेल गुडोच्या सर प्रादींच्या आनी ब्रदर्सांच्या नांवी फादर प्रणाम तुमकां उल्लास पाठयता. तुमच्या मुखल्या मिसावाक बरें मागता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी आमेन. भोव मोगाळ बापा, येवकारिस्ता मुखांत आनी उतरां मुखांत आज आत्मीक काण तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर तुका आमी दिनवासता. सदांच आत्मीक रितीन वाडोवंक आमकां कृपा दी आनी आज ह्या वर्त्या संभ्रमा दिसा ह्या कुटुंबान
मोगान कुडीचे खाण तयार केल्ले असता. या खाणाचेर तुजो आशिर्वाद मागता. या खाणा मुखांत्र आमच्या कुडीक जाय असले बोळ संगतास आमचो एकवट बांद वाडो हे मागता हांव त्या पुता जेजूचे नावी. आणि सर पुतेता देव आमचेर आणि आम्ही सेवकाच्या खाणाचेर आशिर्वाद घालो. बापाचे पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन. गॉड ब्लेस यू. खुशेक तुझ्या हांव खाल जाता, तुझेर सोम्या हांव भर वसता, होगळीक तुझी हांव गायता. जीव ही मोजी तुका भेटयता, खुशेक तुझ्या हांव खाल जाता, तुझे सोम्या हांव भर वसता, होगळीक तुझी हांव गायता. तुझी हांव गायता.
Jesus, you are my way, truth and life. I come before you, Lord, on bended knees I am. I give my whole life to you, everything I give to you, Lord. Jesus, you are my way, and life. You promised to be with us, oh Lord, always and forever. You promised to be with us, oh Lord, always and forever. Jesus, you are my way, am I. Bending days I come on. Jesus, you are my way, truth and to send forth the Counselor, your Spirit on us all. You promised to send forth the Counselor, your Spirit on us all. Jesus, you are my way, truth and life. Jesus, you are my way, truth and life. You promised when you go to the Father, you'll prepare a place for us. You promised when you go to the Father, you'll prepare a place for us. Jesus, you are my way, truth and life. Jesus, you are my way, truth and life. I come before you, Lord, on bended knees I am. I give my whole life to you, everything I give to you, Lord. Everything I give to you, बेटा।
रस्त्यार आपलो ताळो ऐकून दिऊ सोना नीत हाडल्या शिवाय तो दम सोना कसो असतोलो कुड्यांचे डोळे तो उगाडतोलो अंकरांत असलेल्या कुजवाडा खाटतोलो बंदळींतल्यां तो सोडयतोलो हो मुजो सेवक हांवें सापयलोलो मोगांते लायलोलो बले भेटयतोलो स्तुती तो गायतोलो शुभार्था प्रसार करतोलो प्रसार करचात आम्ही शुभ वार्ता मान वसूया विशाल मना सोम्या परगट्या करून साधन जाग्यानी लुणे वसून साय आम्ही सर्वांनी कमळ आमचे बांध्या दरान फुडे सर्या सर्जींचे रास परगट करया ते वावराडी ताने दर्चाक शुभार्थ मान उसूया उसूया मी विशाल
तुजेर सोडता तुमस मुजी सतन घेता पहिले स्थान तुका दिता सेवेक हो जीवन पिता ताचे प्रतिफळ तू दितलो ताचे प्रतिफळ तू दितलो संसाराक गास्ता ना गोवा शाराचे अगवा